वाडले. आता गर्दी एका 4 नंबराचेर गर्दी कमी आहा. ओके. 2 नंबराचेर गर्दी मातशी जास्त वाडल्या. कितें दिसता कोण येवपाक जाय असो तुमकां दिसता झेडपीन? साधारण हे वातावरण सध्या कांयच कळना कोण आनी सगळीच पार्टी सारकी आहे दिसता. मातशें बरें आहा आनी थंड वातावरण आहा. कसली गडबड ना, कसली कांयच ना आनी वातावरण कोण कोणाक सांगना आनी कोण कोणाक विचारना. आपापले विचार आपापले सगळे सांगतात. ते बरें आहा आनी अशेंच जावंक जाय. अशेंच मतदान. केले वोटींग? कितें दिसता तुवें प्रचार केल्लो घरोघरी आनी पयलेच उमेदवार बरे सुशिक्षीत, कितें दिसता तुका? विश्वास? प्रचार केल्लो, प्रचार म्हजो बरो जालो. सगळ्या लोकांनी डोर टू डोर म्हाका गेले तेन्ना लोकांनी बरो रिस्पॉन्स दिल्लो आसा. फक्त लोकां कडेन हांव मागता की लोकांनी जास्त संख्येन वोटींग करपाचें. वोटींग हो आपलो रायट तेंच्यांनी बजोवचो. आनी जे आतां न्यू वोटर्स आसात, जे न्यू फर्स्ट टायम जे वोटर करता तांकां हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता की तेंच्यांनी तांकां आतां वोटींग रायट मेळिल्लो आसा आनी तो हो तेंच्यांनी असोच कंटिन्यू दवरचो.